3 झाले आता. आणि एक. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आयज आमी कुल्ली धरपा आयल्या. हे पावसा दिसांनी नुस्तीं मेळना, सो आयज आमी आमगे लागीं खंय कुल्ली मेळटा थंय कुल्ली धरपा आयल्या. पळोवया तर आमकां कितली कुल्ली मेळटा ती आयज. आमचे बरोबर आज मास्टर फिशर जयेश आसा. हो जागो खंयचो तुमकां खबर आसा जाल्यार कमेंट मातशें पसून करनाकात, आमकां सगळ्यांक कळिल्ली नाका. आनी जे कोणाक खबर आसा तांकां जर हांगा येवन कुल्ली धरपा जाय जाल्यार ग्रुपान येयात, एकटे येनाकात. हांगा जायतीं उदां आसात आनी सगळे लोकल लोक सांगता की हांगा मगरी म्हणजे आमगेली मानगी बी आसा म्हणून. पळय हें अशें जाळांक मातशें पिड्ड्यार जाल्ले, मोव जाल्ले बांगडे, ताल्ले अशें कितें नुस्तें बांदपाचें. पळय हें अशें बांदून घेवपाचें सारकें जाळांक. जायते लोक चिकन वेस्ट बी यूज करतात, ती तुमच्यान तेंय बी यूज करपा जाता. ताका जाळां बांदपाची गरज ना. एक पाटें जाळां बांदलें म्हणटकीर पळय अशें कोबल्यांक हें अशें बांदपाचें तें मागीर सुतली कितें घेवन. आतां आमगेलें बांदून जालें. आतां ती आमी कोबली उदका उडयतली कुल्ली धरपाक. कोबल्याक दोरी आसता, ती दोरी बांदून दवरप, नाल्यार कोबली शेणले जाल्यार. आनी पळया दुसरेंय घातलें आमी टोटल 8 कोबली घातल्यात. पूण ती अडचणी आसात, आमकां थंय वचूंक मेळना. फक्त थंय जयेश वचून चॅक करता कुल्ली पडल्या काय ना ती. बोणी जाली, पयली कुल्ली पडली आमगेली. पळय केदी व्हडली ती. ते आयदन हाड. येस येस येस. काय घाल ते आयदनां घाल. फळकत तेका आणि एक. तीन झाले आता. काय ना मरे. सगळे पाटी मेळटा आतां कितें तशें. येस येस येस. दोन आणि दोन. इतली सगळ्यो कुल्ली धरपा आमकां 3 वरां लागलीं. आमी धरल्या तातूंतली ही सगळ्यांत व्हडली कुल्ली. ह्या कुल्ल्यांचे हांव धबधबीत करतलें. तें तुमकां पळोवपाक जाय जाल्यार तुमी चॅनल सबस्क्रायब करात
आनी लायक करपाक विसरनाकात.